भौशिक बांधकाम मंत्री दिगंबर कामतांच्या हस्तुकीन मडगावच्या खारेबांध खारेला हांगा स्केडा वायरलेस मॉनिटरिंग आशिल्ल्या व्हॅक्यूम सोवरेज सिस्टमाचे लोकार्पण करपान आयले. लाकडाच्या रिप्ले वॉट सांभाळा नाकडे पातोर झाले तांबू फोट तांबू पातळ झालं पातळाचे हाजीर मार हाजीर काठात मारले बोट महेश फोडतो काचो काढपा जाय काचो काढले बघा बरं बोललो सिवरेजेचे काम खुबशे कडेन कंप्लीट जाला. असे थोडे भाग आशिल्ले ज्या भागांत लो लाईंग एरिया आशिल्ल्या कारणान मेन सिवरेजाच्या चेंबराक कनेक्ट करपा जायना आशिल्ले ते आमी आयडेंटिफाय केल्ले. तातूंत एक पडटालो हो खारेला, दुसरो पडटा कालकोंडा, तिसरो पडटा तुगेल्या हातूंत आक्यां, चवथे पडटा मालबाट, अशी थोडी एरिया आसा. ताजे खातीर मागीर सिवरेज कॉर्पोरेशनान मुख्यमंत्र्यांनी डायरेक्शन दिवन ती सिवरेज कॉर्पोरेशनान वेकम टेक्नॉलॉजीची नवी हें काडली बिड्स मागून आनी पयलें काम वेकम टेक्नॉलॉजीचें हें खारेलाच्या ह्या भागांत हातूंत थोडो पार्ट ऑफ खारेबांद बी सगळें येतलें. हांगा तांणी एवॉर्ड दिल्लें आसा. जवळ जवळ 21.5 करोड्साचें काम आसा. तातूंत भितर रायझींग मेन कनेक्टींग ऑल द एरियाज टू पंपींग स्टेशन. हांगा पंपींग स्टेशन येता. कोमुंदादीचे NOC मेळपाक खूब वेळ जालो पूण हांव कोमुंदादीक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या सगळ्या प्रोजेक्टांक ह्या सिवरेजाच्या ताणें आमकां NOC दिल्यो. हांव कलेक्टराचो आभार मानता की कलेक्टरान तिणें खूब एफर्ट्स घेतल्यो, खूब मिटिंग्स कंडक्ट केल्यो आनी मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान ही कामां सगळीं प्रायोरिटीचेर क्लियर केली. आतां सिवरेजाचो कॉर्पोरेशनाचो अध्यक्ष संकल्प आमोणकार जाला, म्हजो विधानसभेतलो सहकारी. ताणें आनी आतां संदीप चोडणकर जो म्हजो प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर आहा तो सिवरेजाचो MD आहा. ताका लागून ही कामां सगळीं फास्ट जावपाक पावली. हांव तांकां सगळ्यांक काळजांतल्यान धन्यवाद दितां. निरंकारी समाजान ताणें आमकां पयलींच NOC दिल्ली, म्हणजे तांचो काळजांतल्यान देव बरो म्हणपाक जाय. कारण सगळ्यांत पयलीं NOC तांची आशिल्ली आनी म्हणून हें काम पयलीं जालें. टेंडर बिंडर जावन सगळी फॉर्मेलिटी पळयली जाल्यार बाकीच्या कामाचें आतां टेंडरींग जातलें, जवळ जवळ फायनल स्टेजीचेर आहा. ते जालें जाल्यार जे लो लाईंग एरिया जितल्यो मडगांवां आसा ह्यो सगळ्यो सिवरेजाक कनेक्ट केले वतल्यो. तातूंतल्यान एक प्रश्न सुट्टलो म्हणजे साल रिव्हराचो. हायकोर्टूय साल रिव्हराचें मॉनिटर करता. हायकोर्टान सांगलां की जाता तितले बेगीन तुमी ही टॅक्नॉलॉजी कंप्लीट करा. हायकोर्टाची डायरेक्शन हांव ऑनरेबल हायकोर्टाकय काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की तांणी सिवरेज कॉर्पोरेशनाक PWDक सगळ्यांक डायरेक्शनां दिलीं
की बेगीन काम करा आनी तांणीय फाटल्यान लागिल्ल्या कारणान ही कामां फास्ट जावपाक पावली पण तांकांय काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कितलो टायम लागतलो कंप्लीट जावपाक? कंप्लीट करपाक 6 months दवरला. 6 म्हयन्याचो दवरला जातलें न्हू? हय 6 म्हयने भर आनी तांचे कडेन 5 वर्सां मेंटेनन्स आहा OLM तांणीच करपाचें. सो दॅट इज इन्क्लुडेड इन देअर टेंडर. ते आनी प्रॉब्लेम ना. जशें हांवें सांगिल्लें प्लांटाक आमी घाला 5 वर्सांचें मेंटेनन्स कारण जो टेक्नॉलॉजी हाडटा घालता ताणें 5 वर्सां सांबाळपा जाय नाल्यार मागीर तें दुसऱ्या कडेन दिलें जाल्यार तें जमना. सो दॅट ताकाच रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स करपा जाता. हे मॉनिटर कोण करतले ते? मॉनिटर सिवरेज डिव्हिजन करतले कितें प्रॉब्लेम जालो जाल्यार. आज हांव एक बरी गजाल म्हणजे तुमकां पयलीं सांगता पणजे प्रेस आसा आज एक बरी गजाल घडटा म्हणजे पर्वरीचो जो ब्रिज आसा ताचें आस्फाल्टीकरण म्हणजे डांबरीकरण करपाचें काम आज सकाळीं हांव स्टार्ट करता. हांव पर्सनली थंय वतलो आनी आज 9:30 सुमार आमी थंयच्यान आस्फाल्टाचें काम करता वयली सरफेस. आमचो प्रयत्न आसा की हो ब्रिज जाता तितले बेगीन लोकांक ओपन जावचो. हांव पर्सनली मॉनिटर करता. आमचो पर्वरेचो आमदार आनी टुरिझम मिनिस्टर रोहन खंवटेय पर्सनली मॉनिटर करतात आनी तातूंतल्यान म्हाका गॅरंटी आसा की आमी लोकांक सरप्रायज दिवपाक शकतले ह्या वर्सा. बरें तुमकां सगळ्यांक थँक्यू बेगीन आयले म्हणून सगळ्या बरें 8:30 आयिल्ले. घरा शार्प 8:30 म्हणिल्ले.